असो सुकूर तो असो असॉल्ट जाला, 18 तारखेर जाल्लो आनी आतां कितलेशेच दीस जाले. So what was the update? And अशें आयकोंक येता की ते जे केल्ले तेंच्यांनी तांकां अटॅक केला. सो कितें एक्चुअल तो केस आसा आनी तुमकां कितें सांगपाक सोदता, तुमी कितें सांगपाक सोदता पयलीं हेजेर? दाखयता की गुंडाराज चलता म्हूण गोंयांत आनी लॉ एंड ऑर्डर कॉलॅप्स जाला अंडर the BJP सरकार. बीजेपी व्हडले व्हडले उलयतात, पूण तेंचे सरकार आनी तेंचे कॉन्स्टिट्युन्सी अशें चलतात तेन्ना ही लजेची खबर आनी शेम फॉर the government, कित्याक तुमचें लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल करूंक जायना. हेजेर दुबाव आसता की कोण व्हडलो थाग आसतलो म्हूण आनी ते थागा अंडर हे गुंडा चलता आनी गुंडाराज चलता. असले थाग्स आमकां गोंयांत नाका आनी आमच्या आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी पासून नाका. भायर वयतले असले थाग्स. हांवें आयकलां की ही इन्सिडंट घडली ती ताका एक हिस्ट्री आसा. हो भुरगो तो मेलो तो असॉल्टान पयलीं इंजर्ड आशिल्लो, मागीर उपरांत मेलो तो. तो पाटील म्हणटालो, तेणें कोणाची चोरी केली आनी ती चोरीची एक अक्युजाचो भांगर भांगरा सोरपडी चोरली. पुलीस स्टेशनार हाडलो, सोरपडी परत दिली. मागीर हें आयकलां हांवें, कन्फर्म करून. आनी ती रिवेंज आशिल्ली, ती ती भायर काडली मागीर 2-3 दिसां उपरांत. बरें, थापट मारलें, गाडी मारले, खोंट मारले, पण एशें करून मारप, मनीस मोगता त्या पासून, this is not acceptable. आम थोडे थोडे भुरगे आसतात आनी तूं जाणा, एक थापट कितें दिता. I don't condone lifting of a hand on anybody, कित्याक तूं जाणा तुगे पावर आहा तिचो कितें. So one should also be careful, but even spur of the moment reaction जालो जाल्यार समटायम्स आमी it's not directly murder, we call culpable homicide, not a murder. But तूं चिंतून चिंतून प्लॅनिंग करून रावलो ते रिवेंज घेवपाक म्हणलेलो, there was an intention, an intention to murder, and that resulted in the murder. So I think पुलिसान ते इन्वेस्टिगेशन सामकें करूंक जाय. Motive will be in the hands of the police. The intention will spell out from the motive. आणि it is not an ordinary बेश्टे फायट जालें. हें मोटीव आसून, इंटेन्शन आसून ताका मागता. सो इन्वेस्टिगेशनाक डिले जाता असो दिसना लॉ एंड ऑर्डर वा पुलिसाचें जें काम आसा तें? कारण तो असॉल्ट आसा वा ताचे हम तेजेर जो हल्लो जाल्लो तो खूब दीस पयलीं जालो आनी आतां ऑलमोस्ट 5 दीस, 6 दीस जाले. सो तुमी कितें कितें म्हणटाय? जालें, तुमी सांगलां, हे गुंडाक पॉलिटिकल प्रोटेक्शन आसत तेन्ना तांकां प्रोटेक्शन सामकें मेळटा पुलिसीचो धांवपाक आनी लिपोवपाक. हें पयलें. सेकंड, हें कितें एग्रेवेट जालें, एस्कलेट कित्याक जालें? कित्याक तो भुरगो मेलो. मेलो ना जाल्यार बेश्टें सिंपल असॉल्ट, ग्रिवियस असॉल्ट अशें करून जावपाचें, अटेम्प्ट टू मर्डर पासून घालपाचें. आतां तो मेलो देखून मर्डर घालपाक पडलें. मर्डर तेन्ना पुलिसाचेर प्रेशर येयलो, दवर म्हूण कशें भाशेन, आनी पुलिसीक प्रेशर येवन पुलिसीन धरलें. नाल्यार कोण जाणा दुसरे सायडीन प्रेशर आशिल्लें जाल्यार धर नाका, सोड म्हूण एक भोंवडी ना. मागीर एक दीस ताका धरलो ना, मागीर तो सरेंडर करतलो, ऑनरेबली येतलो आनी मागीर कोर्ट म्हणटलो, आं, you did not catch him for so long, you were not interested, आनी बेल दिवपाची तातूंत 48 hours, 24 आवर्सान bell. This did not work and therefore ताका धरपा पडलें. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.